नमस्कार. गोंय दूरदर्शनच्या आयच्या आमच्या कार्यावळीन समेस्त दर्शकांचे मन काळजांतल्यान स्वागत. इश्टानो, दोंगर, दर्या, न्हंयो आनी पांचवीचार शेतां अशें सैमान नटिल्लें आमचें सोबीत गोंय. गोंयचें आनीक एक खाशेलेंपण म्हळ्यार पांचवेचार सैमाच्या गोपान वशिल्लीं कुळागरां. कुळागर म्हणटकच आमच्या दोळ्या मुखार येतात तीं केळीं, माड, सुपारेचीं झाडां, सुपारेच्या झाडार आशिल्लीं मिरी, मसाल्याच्यो वेली, बरें थंड अशें नितळ उदकाचें व्हाळ आनी तशेंच लागसरूच आशिल्लें कुळागराच्या मालकाचें एक सोबीत सुंदर अशें घर. कुळागर हो गोमंतकीय शेतीचो आरसो जावन आसा. आयच्या तरणाट्यांक, पिळगेक तशी कुळागरांची चडशी व्हडली म्हायती नासतली. हाजें फाटलें कारण म्हणजे आज चडशी कुळागरांची संख्या ही कमी जायत गेल्या. पुणून आशेचे किरणय आसा, कित्याक तर कांय जाणांनी अजुनूय आपली कुळागरां, आपली बागायती राखून दवरल्यात, ताजी ती जतनाय करतात आनी एक गोंयची वळख अजून कायम राखपाचो तांचो यत्न आसता. आज अशीच एक ज्येश्ठ व्यक्तिमत्व आमच्या स्टुडियोन उपस्थित आसा, जी व्यक्ती जावन आसा आत्मनिर्भरतेचें एक उत्तम उदाहरण. 5 दशकां पयलीं सुरवात केल्ली कुळागर ती अजून पर्यंत सांबाळटात आनी सांबाळटातच न्हय, जतनाय करतात इतलेंच न्हय तर आयच्या काळा प्रमाणे नवे नवे प्रयोगूय ते आपले भशेन करतात. ती जावन आसा 10वे सत्तरी हांगासरली ज्येश्ठ अस्तुरी, एक आत्मनिर्भर अस्तुरी मंदाताई बापट. मंदाताई बापट ही 78 वर्सांच्या पिरायेचेर आजूय बी कुळागरांत तितल्याच उमेदीन, जिद्दीन वावर करतात. जेन्ना 50 वर्सां पयलीं तांणी हें कुळागर सुरू केलें तेन्ना तसो तांचो प्रवास सोंपो नाशिल्लो. कश्ट, त्रास, बरेच कश्ट तांणी काडिल्ले आसात ते कुळागर सांबाळटना, पूण जिद्द सोडली ना आनी अजून पर्यंत ती चलयतात, कार्यरत आसात. इश्टानो, आनी एक गजाल सांगपाची म्हणल्यार मंदाताईचो जल्म खंय जाला आसतलो. तांचो जल्म जाला कराची, पाकिस्तान हांगासर. तर कराची ते 10वे सत्तरी हांगा पर्यंतचो प्रवास, तांचो सगळो जीवन संघर्श हो तांच्याच उतरांनी आमी आयकुया. तांकां येवकार दिवन. मंदाताई, गोवा दूरदर्शनच्या स्टुडियोन तुमचें मन काळजांतल्यान स्वागत. तुमकां येवकार. खूब बरें दिसता तुमी मुद्दम आमच्या ह्या आपोवण्याक मान दिवन हांगा उपस्थित जाल्ल्या बद्दल. आतांच हांवें म्हणलें तशें तुमचो जल्म जालो पाकिस्तानांत, कराची. म्हणटकच थंयच्यो यादी, भुरगेपणांतल्यो यादी ह्यो तुमकां सामक्यो आसतल्योच. आमी उत्सूक आसा जाणा जावन घेवपाक त्यो तुमच्यो यादी कितें त्यो थोडक्यान सांगच्यो आमकां तुमच्या भुरगेपणा बद्दल, जल्मा बद्दल. भुरगेपण म्हणजे आमी आधी मूळची कारवारची. आमच्या घराण्यात माझ्या बापायक 2 लग्नां करूनय भुरगीं नासली. म्हणून माझ्या चुलतो म्हाजो कराचीत आसलो. त्याची किवी कंपनी आसली. एका भायल्यान माल येतालो आनी तो थंय मॅनेजर आसलो त्या कंपनीचो. म्हणून त्याने काहीतरी ट्रीटमेंट करपाक म्हणून माझ्या आवय बापायक थंय येयली आनी तेच्या उपरांत म्हाजो जन्म जालो थंय. म्हाजो फक्त जन्मच जालो थंय. म्हाजें भुरगेपण थंय कांयच जावंक ना, कारण 3 म्हयन्यांनी रोखडे फाळणी जाली. फाळणी जातकीर आमी, म्हणजे तुमचो म्हाका दिसता 1947 जन्म. हय, एप्रील जातलो. एप्रील 47 जन्म आनी ऑगस्टान फुडें मागीर फाळणी जाली. बरोबर. ताका लागून आमी, हांव 3 म्हयन्याची आसतनाच आमी परत हांगा आयली, बाळणी आयली. आनी थंयच्यान म्हाजें बाळपण थोडें बाळणीन जालें. थोडें शिक्षण 1 वर्सभर हांव चुलत्यागेर थंय आसली. पार्ले टिळक विद्यालयान 1 वर्सा शिकल्या. मागीर हांव परत बाळणीन आयली. अशें करून म्हाजे आई नासल्या कारणान म्हाका हांगा थंय अशेंच जातालें. मागीर हांव म्हाज्या मामा कडेन गेली. सादारण म्हाजें 5वी 6वी शिक्षण सदाशिवगडार जालें आनी हांव मामा कडेन गेली मागीर. आनी मामा कडेन गेल्या उपरांत मागीर 1 वर्स मामान म्हाका तेच्या आत्ते कडेन धाडली थंय.
मिरजेत आनी थंय हांव 7वी पास जाली. 7वी पास जाल्या उपरांत परत म्हाका शिकपाची खूब आवड आसली. हांव 1 नंबर केन्नाच सोडूंक नासलो. अरे वा. तरी आसतना परत तेन्ना फी बी वगैरे भरची पडटाली, ताका लागून मातशी अडचण आसली सगळी. परत हांव बाळणी आयली. बाळणी आयल्या उपरांत 1 वर्सभर सादारण बाळणीत रावली आनी परत म्हाज्या मामा कडेन गेली. तेच्या उपरांत म्हाज्या 19व्या वर्साक लग्न जालें. सो तुमी अशें मिरज, कारवार अशें भोंवन भोंवन तुमचें जाल्लें आसा. म्हाजें 7वी पर्यंत शिक्षण जालें. म्हणजे भुरगेपण तुमचें अशें भोंवनूच चडशें गेलें. आनी तुमी बरें सांगली की तुमकां शिकपाची खूब आवड आशिल्ली. पूण फीक लागून आनी काय लागून अशें आमचें शिक्षण जायना आसलें. मागीर लग्न जालें. तुमी पूर्वाश्रमीच्यो रत्नमाला घनश्याम मोने. रत्नमाला घनश्याम मोने. आतां मोने, रत्नमाला घनश्याम मोने, हय, तुमी गोंयान पावली. लग्न जावन गोंयान पावली. हय, ताजे बद्दल थोडें जाणून घेवया. तर म्हाजे मिस्टर लक्ष्मण वामन बापट, तेंच्या वांगडा 1966 सालांत म्हाजें लग्न जालें. ते शिक्षक आसले गोंयांत. आनी आमी हांगा गोंयान मागीर आयलीं. म्हाजें मूळ घर कुडाळ, कवठी म्हणून. आनी थंय आमी गोंयान शिक्षक आसल्या कारणान आमी गोंयान रावतालीं. आमी पयलीं तांकां 2 वर्सां हें आसलें, ट्रेनींग आसलें म्हणून पणजे आसली. आनी मागीर शिवोले आसली. शिवोले मागीर तांकां कोणी तरी तेंच्या मित्रान सांगलें की अशी जमीन करारार दिवपाची आसा, बिचोलीचो कामत म्हणून आसा, ते करारार दिवपाची आसा, तुमी करतात का? तशें म्हाज्या घोवान हांवें म्हटलें. म्हाका तेन्ना काय म्हटलेशें कळना. बरोबर. आनी तुमचें लग्न 19व्या वर्सा. 19व्या वर्सा. तेन्ना इतली उलोवपाचेंय बी स्वातंत्र्य नासतलें. बरोबर. आनी 21व्या वर्सा म्हाका चली जाली. आनी ते ल्हान आसली आनी आमी गोंयान बिराड करून आसली. तर ते हय म्हटलें. आनी आमी पयलीं 70रीन जागा ती. थंय विष्णू जोशी म्हणून आसले स्वातंत्र्य सैनीक. तेंगेर आमी बिराड करून रावली 1 वर्स. आनी मागीर आमी आमच्या करारार आसली ती जमीन, विकत घेवंक नासली. 99 वर्साचो करार केल्लो. आनी मागीर 1 वर्स थंय रावली आनी म्हटलें दूर रावन तशें जायना, आमी घर बांदुया. बारीक शेका आसतना पण घर बांदुया. मागीर आमी आमच्या जाग्यान घर बांदलें. ते 1971 घर बांदलें आमी. 71 मागीर हळू हळू आमकां पगारय काय तेन्ना जास्ती नासलो शिक्षक म्हणटकीच थोडें काम करपाचें. एक मायतो शाळा आसल्या कारणान एक मायतो शाळा, एक मायता काम, अशें करतालीं आमी. आनी म्हाजी भाची आसली म्हाज्या वांगडा. रान आसलें भयंकर थंय. आनी पयलींचें कांयच नासलें. माडीचें झाड ना, नारळाचें झाड ना, कसलेंच आंबो फणस कांयच नासलें थंय. म्हणटकीच आमी घरा रावतालीं, ते शाळेंत वचून येताले आनी मागीर काम. अशें करून करून आमी थोडी मांडणी केली. आमी दोगांनी बरोबर घेतलेली. ते आमच्या वांगडा मणेरीकर म्हणून आसली. दोगांनी मेळून घेतलेली ती करारार. तर आमी आदी एकच कडेन सगळें केलें आनी मागीर आमी वांटून घेतली जमीन. आनी मागीर म्हणटा 72 म्हाका चलो जालो. 76 आणखी एक चलो जालो. अशें करून म्हाजी 5 भुरगीं. परत 80 आणखी एक चली जाली आनी 82 निमाणो जालो. आनी आतां जालें. अशें करता करता आमची थोडे कुळागर मांडले. काय क्विंटल 1.5 क्विंटल सुपारी जाताली. काजी तितक्योच आसल्यो सादारण. पण काजींक तेन्ना दर बीर काय नासले, सुपारीकय दर नासली. तेंच्या पगारार वनाय कांबेरी सगळें करून आमकां भागोवचें पडटालें. जालें. अशें करता करता 20 वर्सां केन्ना गेली आमकां कळोंक ना. म्हणजे एक खाली जमीनशी घेतिल्ली तुमी. तुमी कश्ट केले. तळयेचो जागो असो दिसतालो मातसो. थंय खणून तळी वगैरे करून घेतली आनी पाण्याची सोय करून घेतली. आनी जालें. दोगांनी मागीर आमी वांटून घेतली जमीन. आमच्यातच वांटून घेतली. आनी ते वेगळे आनी आमी वेगळी अशी रावूंक लागली. नंतर मागीर 20 वर्सां गेली आनी अचानक तांकां किडनी फेल गेली तेंची. तुमच्या घरकार? आनी ते गेले. म्हणटकीर म्हाज्या पदरान 5 भुरगीं. काय करतलीं? आनी मायराकय मोठोसो काय आदार नासलो.
घरचे आमचे उत्पन्न थोडेच असले, 2-3 जण भाव ते. नणंदही माझी ती चौघो गेल्या कारणान घराकडेच आसताली, तेका लागून थंय काय तसो आदार नासलो. आणि इतकी ही जमीन घेतल्या आता वचपाचें तरी खंय. हांवें ते करपाचें थरयलें, कशी आसून दी घेतल्या इतकी जमीन निदान पोटापुरते तरी काहीतरी मेळटा अशें म्हणून आमी सुरवात केली. आणि तुमकां आवड आशिल्ली रोवपाची बी? आवड म्हणजे माझ्या मामागेर कुळागर आसले, म्हणजे आवड अशी नसली पण तांकां खूप आवड आसली. म्हणजे तुमकां ते मातशें तुमी शिकिल्ली? हय, म्हणजे कुळागर कशें आसता तें खबर आसलें. बरोबर. मागीर तांकां शेत करपाची, भात लावपाची अशी तांकां आवड आसली. तांकां लागून म्हाका काय कळनासलें, हांवें हय म्हणून सोडलें. घरकाराचो आदार आसतालो. एक टायम शिक्षकी पेशा आनी सांजचो टायम म्हणजे एक टायम तुमकां बागायतीन काम करपाक मेळटालें. तांचे बरोबर रावन तुमी म्हाका दिसता तयार जाल्ली. मागीर आनी इश्टानू अशे वेळार एका बायल अस्तुरेचेर जेन्ना अशें संकट येता तेन्ना खंबीर रावन तिणें आपलें फुडलें जिवन, पदराक भुरगीं आशिल्ल्यान एक आत्मनिर्भर कशी आसची ही त्या वेळार, आज आमी आत्मनिर्भर स्वयंपूर्ण अश्यो व्हडल्यो गजाली उलयतात, पूण त्या वेळार तिणें अशें आत्मनिर्भरतेचो धडो घालून दिल्लो आसा. हातूंत मागीर तुमी कितें रोवपाक बी लागली? कुळागर म्हणजे केळी, माड? केळी आसली, माड लायलेले लागानासले, 1-2च माड लागपाक लागलेले आनी सुपारी थोडीशी जाताली. केळ्यांचे आमचे भरपूर उत्पन्न जातालें. केळी आनी आठवड्याक आमी 1000 केळी सुद्दां मारताली. तेन्ना मागीर ते केळ्याचें उत्पन्न आमी चालूच दवरलें हांवें. बरोबर. ते गेल्या उपरांत पयलीं म्हाका मातशी भिती दिसली, आतां करूं काय, कशें करतली. म्हाका तर यातलें कांयच खबर ना. बरें, भायर भायल्या जगान काय आसा म्हाका कांयच खबर ना. डॉक्टरा कडेन वयचें जाल्यार तरी हांव तांकांच घेवन वयतालें. अशें म्हणजे एकदम डिपेंडंट हें जाता. बरोबर. सदांच अवलंबून आसताली आनी एकदम कनेक्शन. पयलीं भायर वचपाक सुद्दां मातशें बरें दिसनासलें, पूण मागीर धीर केलो आनी मागीर हळू भायर वचूंक लागली. आनी केळ्यांचें थोडें उत्पन्न मेळटालें. आमची गोरवां आसलीं, 7-8-10 नग गोरवां आसल्यो. ती गोरवांचें दूद काडप, दूद भुरग्यां कडेन धाडून दिवप शाळेंत तेंच्या सरांक बिरांक अशें. आनी अशें काय तरी शिवण कला आसली म्हाज्या कडेन, लोकांचे कपडे शिवताली. अशें करून कशें तरी आमचें संवसार उबो केलो. हय, उबो केलो. मागीर व्हडल्या चलयेक तेंच्या हेचेर नोकरी मेळ्ळी सादारण 2 वर्सांनी. म्हाका पेन्शन एक 400 रुपया मेळटाली. आनी जालें अशें करून भुरगो चलो म्हाजो 9वेक आसलो ते गेले ते वर्सा. मागीर तो 10वी जालो. तेंच्यांनी अडचणी खूब येयल्यो. तेचो म्हजो झाडार चडलो, पांय मोडलो, अशें खूब अडचणी येयल्यो म्हाका. गेली फुडें तशीच. आनी काय मागीर आतां भुरगेंय मातशें व्हड जाल्या उपरांत मागीर मोठी थोडी काळजी मेळटली. बरोबर. पूण तेन्नाचो काळ मातसो बरोच त्रासाचो गेलो. पूण तांकांय चलत वचून ती शाळा बी करप म्हणजे मोठे त्रासच आसले. मोठ्या कश्टांनी शिक्षण घेतलां सगळ्या भुरग्यांनी. पूण ताजें चीज जालें आसा. चीज जालें. आनी हो तुमचो जोडधंदो म्हणजे कुळागर, हें रोवप आनी गायी म्हशी बिशी तातूंत तुमचें जालें. त्या भायर तुमी शिवणकलेनूय बी हातभार लायिल्लो आसा घर संवसाराक. हें जालें तुमचें मागचें म्हणजे आर्थीक इनकम तुमचो अशे तरेन मातसो भागवतालो अशें म्हणुया. आतां ही लागवड करप इतलें अशें सोंपें काम न्ही. ताजे खातीर कश्टूय लागतात. म्हणजे हंगामा प्रमाणें तुमकां तयारी करची पडटा आसतली. कशे भशेन तुमी हाताळटाली? आमच्या कडेन आदी पासून मनाय येताले न्हू, तेच येताले. तेंच्या कडसून हांव लावणी बिवणी करून घेताली. बरोबर. मनुश्यबळ लागता. आनी झाडाक खत पाणी घालपाचें, शिंपणी करून घेवपाचें. मागीर हांवूय वयताली बरोबर काम करूं. आनी अशें करून हांवें तेंच्या कडसून करून घेतलें. आनी थोडें करून वाडयलें हांवें. आज आतां आमकां 50-55 वर्सां जालीं थंय. बरोबर. थोडें वाडत गेलें उत्पन्न आमचें. सुपारीकय थोडी करून दर वाडूंक लागली. आनी अशें करून केलें. आनी मुख्य म्हणजे म्हाज्या 10वी जाल्या 11-12वी पर्यंत भुरग्यांक शाळा थंय आसली वाळपय.
पण फुडें कॉलेज सांखळे, बरोबर. कॉलेज सांखळे म्हटल्यानंतर सांखळेक तांकां येवन वचून करचें पडटालें सद्दी, पूण शिकले ते. म्हणजे तुम्ही थंय चुलली पण आणि ते थंय येवन वचून. त्या मुख्य जालें म्हणजे एक ABVचो कार्यकर्तो आमगेर विनयाक लागून येवंक लागलो. आनी ताका लागून पणजे जेन्ना शिक्षणाची वेवस्था जाली तेन्ना तेंच्या कार्यालयांत रावन तेंचें कार्य करून शिक्षण घेतलें भुरग्यांनी. म्हणजे म्हाजो तकलेक मातसो त्रास नासलो, कित्याक नाल्यार भुरगे वायट हेका लागतीत असो एक भंय मनान नासलो. खंयच्यानय तरी पावता. हय, देव खंयच्यानय तरी पावता, इच्छा आसूंक जाय. आनी अशें करून दोग जाण ते ABVच्या कार्यालयांत रावनच शिकले. विनय शिकलो, तेचो फाटलो भावूय शिकलो. आनी मागीर ते लेक्चर बेसिसेचो असो नोकरी करूंक लागलो विनय. आनी ताका लागून मागीर हळू हळू थोडी थोडी परिस्थिती सुदारत जाली. ही तुमची लागवड तुमच्या पुरती म्हणजे तुमची विक्री जाताली? हय, विक्री आमी बागायतदार सोसायटीन सुपारी, काजू सगळे बागायतदार सोसायटीन दिताले. म्हणजे माडाचें बी उत्पन्न सगळें? हय, माडाचें उत्पन्न तशें जास्ती नासलें, आमकां खाण्या पुरतें. आनी अशे गांवांतलेच लोक कोणी आमगेर कामाक येणारे अशे बी तशें. विकत सुपारी आनी केळी बिळी ताजेर तुमकां? हो, केळीचें उत्पन्न मेळटालें. केळी मारूंक एकटो येतालो, तो केळी मारून व्हरतालो आनी थंयच पयशे दिवन वयतालो म्हाका. तेन्ना कशें आशिल्लें आनी मागीर कशी परिस्थिती जावपाक लागली बागायतीची? कित्याक विचारता, कित्याक आज कोणूय इंट्रस्टेड सुद्दां आसता पळय भुरगे, म्हणजे लागवड करची, अशें एक प्लांटेशन करचें, तांकां एक हातूंतल्यान आयडिया मेळूंक शकता की तुमकां कशे त्रास पडले, कितें पडलें? त्रास पडले म्हणजे पयलीं म्हाका खबर नासली काय करतात, कशें घालतात, बरोबर, कशी तेची कुयदाद घेवंक जाय हेची काय खबर नासली. तरी कोणाक विचारून काय करून अशें जाता तितकें म्हाज्यान करून घेतालीं हांव. आनी मुख्य म्हणजे आमचे शेजारी आसले मणेरीकर, तेंचोय म्हाका खूब आदार जालो. म्हणजे कांय वेळा पयशांची अडचण जाली, म्हणजे भुरगे भायर शिकताले तरी तांकां पयशे दिवचे पडटाले जेवणा खाणाक तरी म्हाका, तेन्ना सुद्दां तेंच्यांनी म्हाका हात दिलो. म्हणजे तांकां सांगपाचें हांव तुमकां एक 4 दिसांनी दिता, आत्तां म्हाजी गरज करात, ते काडून दिताले म्हाका पयशे. आनी अशें करून सगळ्यांची मदत जाली म्हाका. आतां भायर बँकेन गेली तरी म्हाका बँक म्हणजे काय ते सुद्दां आदी तेन्ना खबर नासली. तसो खूब लोकांनी मदत केली म्हाका, शिकयले बँकेत कशें वचपाचें, काय करपाचें, पेन्शनी खातीर लोकांनी मदत केली. अशें करून जालें. आनी बागायतीचें म्हणालें जाल्यार हळू हळू म्हाका मागीर कळूंक लागलें केन्ना काय करूंक जाय तें. आनी मागीर आतां ह्या 5-6 वर्सां पयलीं हांवें गांयदोळ प्रकल्प ताजे कडेन हांव येवपाचेंच आसा, कित्याक आधुनीक तंत्रज्ञानूय तुमी आतांच्या युगा प्रमाणे तुमी प्रयोग करतात. त्या गांयदोळ खत प्रकल्प ताजे बद्दल थोडें जाणून घेवया. ते गांयदोळ खत म्हणजे आमी म्हाका चल्यान एकदां तिकडे आरोशी व्हेलें गांयदोळ प्रकल्प पळोवपाक. थंय तेचे पळोवन येयली आनी आमी फेन्सिंग करून घेतलें. थोड्या जाग्याक केलें, सगळ्याक ना. गोरवां येतालीं, लोकांचे त्रास जाताले आमकां म्हणून फेन्सिंग करणाऱ्याक ताकाच विचारलें की अशें अशें गांयदोळ खत तुमी काही करून दितात काय म्हणून. तशें ताणें हय म्हटलें. आनी पयली पिशवी तेणें म्हाका लावन दिली. आनी काय करपाचें फुडें, काय भरपाचें तेतूर काय, ते घातल्यानंतर 20 दिसांनी आमी गांयदोळ हाडून घालतात म्हणून सांगलें. त्या प्रमाणे हांवें सगळी तयारी करून घेतली आनी तेंच्यांनी हाडून गांयदोळ घातले. आतां गांयदोळाच्यो 4 विशयो आसात म्हाज्या कडेन. हांव विकिना, फक्त आमच्या कुळागराक घालता. म्हणजे हे कितें आसता हो प्रकल्प, म्हणजे कितें गांयदोळ खत प्रकल्प? प्रकल्प म्हणजे अशें ती लावपाची पिशवी, तेतूर कुसकी पानां हेची करून एक थर घालपाचो. शेण आमगेर गोरवां आसलीं शेण घालतालीं, शेण मूत सगळें तेतूर घालपाचें. अशे 2-3 थर लावपाचे आनी ते 20-21 दीस कुसोवपाचे. आनी तेच्या उपरांत तेतूर गांयदोळ पड. आतां काय जालां, म्हाजेच कडेन दुसऱ्या पिशवेंत गांयदोळ आसतात, ते खत चाळटकीर हांव ते गांयदोळ काडून दुसऱ्या पिशवेंत घालता. अशें करून चालू. हे खत मागीर तुमी तुमच्या झाडांक? आमच्याच झाडांक घालतात. आनी त्या भायर उरता तें तुमी विक्रीकय हें करतात काय तुमच्या पुरतेच पुरवता? अजून तशी हल्ली 4-5 वर्सां जाल्यात ते अजून विक्रीक
भायर दिवंक ना, म्हणजे किरकोळ अशें दिलां ना अशें न्हू, बरोबर. पूण एकदम खूब अशें दिवंक मेळोंक ना अजून. जावं पूण हें तुमी शिकलीं हय. कशें करपाचें तें. करपाचें तें. कित्याक गायी म्हशी आसात तुमच्यो, हो. सगळें ओलो कचरो सगळें घालून सगळें मेळटालें. इश्टानो ह्या वयार सुद्दां शिकपाची तांकां कितली आवड ह्याचे वयल्यान, ह्या प्रकल्पा वयल्यान दिसून येता. आनी एक गजाल म्हणल्यार आधुनीक तंत्रज्ञानाचो कितें उपयोग करता तुमी? आधुनीक तंत्रज्ञान म्हणजे सुपारी आतां मनाय मेळनात. बरोबर. वखद मारूच्या, काम करूच्या कोणूच मेळनात. सामकें. मागीर जाणटो कोण आसा ताका आतां चडूंक भंय दिसता. हय. तेच्या खातीर आमी एग्रीकल्चरांत विचारून दांडी व्हडली हाडून निसण घेवन चडपाक एक एक पाऊल अशें दवरून चडतात. चडपाक म्हणजे माडार बी कशें हां, चडटात चडटात तशें तशें. तशें ते पाडेली घेवन मागीर चडटात. ताका ती लांब दांडी हाडून दिवन तशें वखद मारूंक बी ताका सांगलें. आतां तो तसोच वखद मारता. ताका आतां चडोंक जायना, आतां जाणटो जाला. बरोबर. म्हणजे आधुनीक काळा बरोबर आपणेय बी थोडो बदल बदल अशें कांय वस्तू सुपारी सोलपाचें मशीन घेतलें. व्हेरी गुड. आनी आतां रान मारपाचें मशीन घेतलें. म्हणजे नवीन नवीन तंत्रज्ञान जी काय येतात ती घेवपाची इच्छा आसता. सगळेच वेळा मेळटा अशें ना. बरोबर. आनी हो सगळो तुमचो रानवटी सामको जागो, म्हणजे हे 70 म्हणजे तुमी सुरू केल्लो तेन्ना तर सामकेंच जंगल. आनी जंगल आनी आमच्या गांवा पासून 1-1.5 किलोमिटर खूब पयस भितर आसा. ओके. म्हणजे सहसा मनीस थंय पावना. बरोबर. मुद्दाम येणारो कोणी तोच येता. तरी तुमी धिरान रावन तें सगळें केलां, अजून पर्यंत करतात. आतां मातशी उतरती कळा लागल्या अशें आमी आयकूंक येता की कुळागरांक बी. कितें हाज्या फाटलीं कारणां? तेजें कारण म्हणजे अशें, इतके आमचे माड आसात. आतां ह्या 2 वर्साक आमकां कांयच उत्पन्न मेळना. जे खंय आमी 1000, 1500, 2000 नाल्ल आमी विकतालीं आमकां खावन दवरून, ती आतां आमकां मेळनात. म्हणजे खेती दवरिनात, शेकरे दवरिनात. माड कवा तो लायलो जाल्यार दुकर दवरिना, साळ दवरिना. अशे अनेक तरेची उपद्रव आमकां सद्या आसात. त्या उपद्रवाक लागून उत्पन्न कमी जाता, नाशाडी जाता. मेळटा ती सुपारी, ती सुद्दां खेती खातात. ती सुपारी खायनात, चोकून उडयतात. ताका लागून ती मेळटा. आनी केळी वांदर दवरिना. आदीं आमची 1000 केळी मारतालीं तेन्ना इतको उपद्रव नासलो वांदरांचो, खेत्यांचो. खेती तर नासलीच तेन्ना, ही आतांच येयली. म्हणजे रान आसून सुद्दां तेन्ना नाशिल्ली. तेन्ना खेती नासली. म्हणजे खेती म्हणजे तांबड्या तोंडाची आसता ती नासली. वांदर आसली. पूण ते भायली भायली दूर दूरची केळी थोडी थोडी खावन वयताले. पूण मदली केळी आमकां मेळटाली, म्हणजे उत्पन्न मेळटालें केळां. पूण आतां कांयच मेळना. हाजेर तुमी म्हणजे लोकल हाजे कडेन कंप्लेन करतात की तुमकां हेल्प कितें मेळटा? सरकाराक कितक्या फावटी आमी सांगलें, पूण सरकार तरी काय करतलो? सगळ्यांनी एकजूट जावन कांय तरी करूंक जाय अशें म्हाजें म्हणणें. बरोबर. जातलें कितें तरी, म्हणजे लोकांची गरज पळोवन कितें तरी सुदारणा जावंक जाय. कित्याक तुमचे कश्टांनी उबारिल्लें आसता न्ही तें. आनी मुख्य म्हणजे आमी स्वता येवन सगळें उत्पन्न केल्लें तें, आनी आतां मेळना अशें जालें जाल्यार बरोबर, वायट दिसता. दुख्ख दिसता, वायट दिसता. आनी हे जनावरांक कांय हें करूंक शकना रानवटी वाठार म्हणटकच. तुमचो अनुभव आसतलो की तुमी सुरू केल्लो आनी आतां पर्यंत, म्हणजे आतां खूब सोंपें जालां आसतलें तुमकां, म्हणजे तुमी बसलीं त्या हातूंत. तेन्ना कितें दिसता तुमकां आनीकूय कितें बदल जावचो? लोकांनी सगळ्यांनी एकजूट जावन एक तर ह्याची जर हे केली, जनावरांची, रानटी जनावरांची सरकारानय काही जर थोडी मदत केली जाल्यार आमच्यान उत्पन्न थंय घेवं येता. जावचेंच ना अशें ना. तेवढी आपली हेय आसूंक जाय की आपूण करतलोच. बरोबर. इच्छाय आसूं जाय आनी कॅरूय घेवंक जाय. खूब आसता, काळजी घेवपाची खूब आसता. आज तरणाटी पिळगी ही नोकरी फाटल्यानूच चड आसता. म्हाज्या मतान नोकरी फाटल्यान वयच्या पेक्षा स्वताचें कांय तरी आपूण करूंक जाय. ह्याच संदर्भान तुमी आमच्या तरणाट्या पिळगेक जावं सगळ्या समाजाक, म्हणटा अस्तुऱ्यांक, सगळ्यांक एक बरो मोलाचो उपदेश करचो, संदेश दिवचो. म्हाजें म्हणणें अशें आसा की नोकरेच्या फाटल्यान वयच्या पेक्षा भुरग्यांनी आपण कांय तरी कर्तबगारी करून तें करून दाखोवपाक जाय.
अशें म्हाका दिसता. तशें केल्यार जावचें ना अशें ना, जातालें, पूण ताका जिद्द जाय, आपली तयारी जाय कश्ट करपाची, आनी ते कश्ट करून नोकरी मेळ्ळी बरी आसा. नोकरी मेळ्ळी बरी आसा. नोकरी करूनय जर तुमकां करूंक शकता, म्हणजे म्हाज्या घोवान केलें तशें. बरोबर. शिक्षकाची नोकरी सांबाळून तेणें ती केलें तेन्ना. मागीर आमी ती जमीन विकत सुद्दां घेतली 10 वर्सां पयलीं, 10-12 वर्सां पयलीं. आतां आमची स्वताचीच आसा ती. आतां जावंक शकता. बरोबर. जावंक शकना अशें कांय ना. आनी ह्याय वयार तुमी आतां तुमचें तातूंत कार्यरत आसा तुमी. तेन्ना अजून पर्यंत तुमकां अशीच म्हणजे कितें कितें नवे आयडियाज येता आसतल्यो, आनी कितें रोवया त्या बद्दल थोडें सांगचें. कितें दिसता तुमकां? आयडिया म्हणजे अशें म्हाका आतां दिसता की आमी आतां नवीन घर बांदलां. त्या जुन्या घरांत तशें आमचें बरें आसा. थोडीशी डागडुजी जर करून घेतली तर आमी काहीतरी पर्यटना सारकें काहीतरी करूंक शकता. एक जोडधंदो. एक जोडधंदो म्हणून. म्हणजे हे उत्पन्न आतां मेळना, थोडें काहीतरी अशें तरी मेळपाचें अशें दिसता म्हाका. आनी हे गोंयकारपण सांबाळून, म्हणजे ही कुळागर सांबाळून एक गोंयची वळख अशी ती सांबाळची म्हणून. म्हणजे तुमची इच्छा बरी आसा की गोंयचें हें सांबाळचें. हे कळूंक जाय न्ही, गोंय म्हणजे फक्त दर्या आनी बीच आनी हेंच न्ही. ती गोंयची जी काय प्रतिमा करून दवरल्या भायर, बरोबर, ती बदलूंक जाय. बरोबर. ती म्हणजे गोंय तशें न्हू अशें सांगपाचें आसा म्हाका. इश्टानो, खरेंच ह्या वयार मंदाताई इतली आपले बरे विचार मांडिल्ले आसात तिणें, आनी खरेंच घेवपा सारकें तांचे कडल्यान खुबशें. म्हणजे संकटां आयलीं पूण एक कस्तुरी कशी उबी रावता, आपलो घर संवसार कसो वयर काडटा, भुरग्यांक कशें वयर काडटा, ताजें केन्नाय जाल्यार फळ मेळटा. भले त्रास खूब तिणें भोगले आसतले, पूण ताजें अल्टिमेटली फळ तिका मेळिल्लें आसा. तिणेंय सुंदर संदेश सगळ्यांक आमकां दिल्लो आसा. मंदाताई, तुमी मुजरत हांगा आयलीं, आमकां बरो वेळ दिलो आनी मोलाच्यो गजाली सांगल्यो. अशेंच हांव तुमकां खूब आनी खूब बरी भलायकी मागता. देवान तुमकां आनिकूय बरें अशी भलायकी दिवन तुमकां तुमच्या हातांतल्यान खूब अशें कार्य जावचें आनी तुमचें जिवन बरें आनंदी जावचें अशें हांव देवा लागीं मागतां आनी तुमचो निरोप घेतां. मन काळजांतल्यान देव बरें करूं. देव बरें करूं.